जाता? आमी आतां हांगासर आसा सांताक्रूज रोडार नियर बाय रस्त्याच्या हायवेज रोडच्या भितुल्या सायडीन तुमी पळया ही झाडां न्ही कशा रितीन सुकल्या पळय ती. हे न्ही 2-3 म्हयन्या पयलीं म्हाका हितून दुबाव मारलो आनी ही झाडां कित्याक सुकता काय. खरें म्हणलें जाल्यार ही फुटीर झाडां जी असतात ही उदकान जी वाडटात ही केन्नाच झाडां सुकनात. पण ही अशी कितली तरी स्क्वेअर मिटर अंदाज ना हेजो कितलो स्क्वेअर मिटर आसा तो. ह्या इतल्या जाग्यार ही जाग्याची झाडां जी आसा ती सगळी मेल्लीं आसा. सरकाराचे जर दोश दितले पण म्हाका दिसता सरकारच हेतून दोशी आसा आसूंक शकता. कित्याक तर हे अशें जावप आनी सरकाराक कळना म्हटल्यार हे वायट गजाल. आतां म्हाज्या मनान एक येयला की पर्यावरणाक जे हें आसा खातें आसा तांकां हांव कळयतलें आनी दिल्ली सुद्दां धाडटा हेंचो रिपोर्ट की हे झाडां अशीं सुकली कित्याक लागून ही झाडां सुकली, कितें हेंचें म्हत्व आसा आनी ही झाडां सुकोवन हांगा कोण कितें करपाचो आसा. 5 स्टार हॉटेल कित्याक तुमकां खबर आसा आतां हायवे रोड जाल्ले आसल्या कारणान हांगा आतां सगळे न्ही दर्याक सुद्दां पयशाचो डिमांड येयल्लो आसा. दर्यान उदकान सुद्दां लोक आतां माती गोबर सगळें घालून भरून ते सुद्दां लोक विकपाचे तयारीन आसा. आनी ही परिस्थिती म्हाका दिसता सद्या तीच जाल्ली आसता. आमकां दुबाव आसा. एक तरी हे उदक दर्याचें जें उदक भितर येता तें आडयलें गेल्या कारणान अशें जावंक शकता. ना जाल्यार ह्या उदकान अशें कितें तरी मिक्स केलां जेणे करून सगळीं झाडां मरून गेल्लीं आसा. उदक आडोवन जर हांकां जर मिक्स केलां जाय जाल्यार ही सगळीं झाडां हळू हळू तुमकां सांगता हांगासर कितली तरी हजारांनी झाडां ही अशी मेल्लीं आसा. पण ताराबाई अशें पळोवंक येता की झाडां उदकान सुद्दां मरना ना, ही झाडां जगता. कंटिन्यू उदक आसता तेन्ना जगता. हांकां ताका लागून हांकां फुटीर झाडां म्हणटात आनी हेका लागून ही उदकानूच वाडप आनी हे खारें ह्या उदकान प्रत्येक खारें उदक खंय खंय आसा दर्या देगेक थंय थंय ही झाडां जाता. त्या भायर उदकाचो कलर बी पळय कसो वेगळो जाल्लो आसा तो. सो ते उदकाचो 3-4 म्हयने पयलीं न्ही म्हाका अशें दिसलेलें उदकाचो कलर हो चेंज जाला आनी ताका लागून झाडां. पण फाटल्याच दिसांनी कोणी तरी पेपरार घातलें की मोसम जसो जसो बदलता तशें तशें उदक चेंज जाता. पण झाडां मरपाचें कारण कितें तरी म्हत्वाचें कारण आसा. सरकार हेजेर लक्ष घालचो ना. सरकाराचो कोण तरी गट आसा त्या मनशान हे सगळे जागा हाडून सरकाराकूय इन्कम जावपाक जाय अशें म्हणून ही जागा म्हणल्यार फाल्यां 5 स्टार हॉटेल नाल्यार कोण तरी मिनिस्टरूच हेतून इन्वॉल्व आसूंक शकता जेणे करून हे सगळें करून म्हणजे वास्ट एरिया कॅप्चर करपाची तयारी चालू आसा तुमचे म्हणपान. येस. कोण इन्वॉल्व आसूंक शकता अशें दिसता तुमकां? कितें आसा न्ही एक तर बिझनेसमॅन कोण आसता पळय तांकां तरी हे करतात. नाजाल्यार सरकार आपले तरी कोणाक तरी सांगता कार्यकर्त्याक अमके कडेन तूं अमकें कर रे. तशेंय जावंक शकता. आमकां पळय दुबाव आमच्यान कितलेय घेवं येता. आतां खंय कोण कसो कितें करता तो परमेश्वरानी जो नाटक करता ताका खबर आसता. पण हो रस्तो सुद्दां हांगा बिल्ड अप केला हांगा हे सुद्दां रस्तो 7-8 वर्सां पयलीं हांगासर कांयच नासलेलें. आज तुमी पळयला अक्षरशः हो रोड जाल्लो आसा. आज अक्षरशः रोड जाल्लो आसा. म्हणून ही सगळी हळूहळू तयारी करून करूनच हो जागो पळय आसा हेचेर कोणाचें लक्ष ना. सर्वेचे कितें आसा ते घोटाळो कितें आसा ते करून घेतलेले आसूंक शकता. आनी ही सगळीं झाडां कितली तरी हजारांनी मिटर लांबीची झाडां सगळीं मारून आतां कितें करपाचें आसा कांय कळना. आनी एक 5-6 वर्सांनी हांगा सगळें भरलें जातलें मातयेन सगळें ब्लॉक केलें जातलें आनी मागीर हांगा बिल्डींग केलें जातलें. तुमकां दिसता नाजाल्यार 5 स्टार हॉटेल उदकान कितें मिक्स केला म्हणून दिसता तुमकां हितून? ऑफकोर्स उदकान मिक्स जाला. हेका लागून आतां आमी कितें करतली की पर्यावरणाक आमी लेटर घालता दिल्ली आमी लेटर धाडटा आनी तांकां सांगता की तुमी येवन हांगा चॅक करा बाबा. कित्याक आमकां आनी हें ना. पण कितें आसा सगळ्या लोकांनी न्हिदून रावल्यार जायना न्हू. कोणे तरी जागृताय करपाक जाय. दिसता की उदकाचो चॅक जावपाक जाय म्हणून काडून उदकाचो चॅक जावपाक जाय आनी तेंची मुळां आसा पळय तेय चॅक जावपाक जाय. ह्या मुळाक कितें अशें लागलें जेणे करून झाड मेलें, कितें करून ती पानां सगळीं गळून पडली, कितें तरी आसतलें तें उदक थंयसरली ती माती सगळें चॅक जावपाक जाय. भितरली माती पळय आसा तितूनय कितें तरी मिक्स जाला आनी ताका लागून तें कितें तरी हें जाला सगळें चॅक करूंक जाय. म्हणल्यार तुमी गोंयचो सरकारचो विश्वास ना म्हणटा सध्या तरी म्हाका विश्वास ना. जाल्यार सेंटराक अरे म्हाका सांगा तुमी म्हाका एक सांगा की हे जेन्ना अशें करतात हे जेन्ना अशें केलां आतां हे आतां कांय न्हू म्हणल्यार 7-8 म्हयने जाल्या हांव पळयतां. जेन्ना हांव पणजे येता हांव पळयतां 7-8 म्हयने जाले हे हळूहळू झाडां सुकत वयता. कित्याक वयता अशें म्हणून म्हाका दुबाव मारत गेला. म्हाका दुबाव मारत आसा.
पण बरी वास्ट एरिया असा दिसता न्हू. हय फस्ट एरिया आसा. ओके थँक्यू. खरेंच जर सरकार जर हितून इनवॉल्व ना, आतां आमचो न्यूज पळयल्या उपरांत सरकारान हांगा मनशां घालपाची सगळी तयारी करपाची, कोण करता तें पळोवपाचें सरकारान. कित्याक पळयना हांगा पर्यावरण खंय गेलें, पर्यावरण हांगा खंय गेलें. तुमी लोकांक लागून कितें बरें करता म्हणटा, हेका कित्याक मारून उडयता ह्या झाडां. ही झाडां कितली गरजेची आसा तुमकां खबर आसा, भरपूर गरजेची आसा. ना इवन आयकूंक येता की ती हाय टायड बी आसता तेन्ना सुनामी बी वाली झाडां आडयता म्हणून वॉटर ब्रेकर खंय तरी बेश्टेच अशी हेची उत्पन्नी अशी करूना न्ही, वॉटर ब्रेकर म्हणून खंय तरी काम करता म्हणून आयकूंक येता. खुबशे काम करतात. आनी ही झाडां मारून जर आमी हें करीत वच केले जाल्यार फुडार कितें फुडल्यांचो, भुरग्यांचो फुडार कितें आमच्या.